देवाच्या कृपेचो एक बरो वर्तो दीस हांव तुमकां मागतां. देवाचें उतर म्हणटा, हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा, सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं आतां आनी सदांकाळ. किर्तन 113 पहिली आनी दुसरी वळ. समया जेजूक आमी भोव पवित्र सक्रामेंतान स्वागत करया, ताची स्तुती करया, ताच्या हाजरपणांत ताचे हर एक आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया, मोजा देवा, मोजा सोमिया, मोजा देवा. मोजा सोमिया, मोजा देवा, मोजा सोमिया, मोजा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. आराधन हांव करता सोमिया, सरपोडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपोडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता, सरपोडून वंदिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता, सरपोडून वंदिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया, मोजा देवा, मोजा सोमिया, मोजा देवा. मोजा सोमिया, मोजा देवा, मोजा सोमिया, मोजा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया, मोजा देवा, मोजा सोमिया, मोजा देवा. सांतो मासा बरी होडा ताळ्यान बोम मारा. मोजा देवा, मोजा सोमिया,
हालेलुया Hallelujah, हालेलुया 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 Hallelujah, हालेलुया हालेलुया Hallelujah. Come into his presence. Do not delay. Do not delay to come into his presence. Experience the presence of the Lord. देवासमोर येऊन कळाय करी नका. तुमच्या मोतीच्या चिंतनात, तुमच्या काळजाच्या भोगणांतलो मेकळो जाया. मेकळो जाया संसारी राटावळीत. मेकळो जाया तुमका वेडो गेल्या सर वाईट सवयांतलो. तुमका वेडो गेल्या सर खांती बेजारांतलो. हर एका निराशपणांतलो बेदेसपणांतलो मेकळो जाया. देवाच्या हजरपणांत या. देवा गर्गा आणि हुकलाप दिया. देवा उला मारा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. माय लॉर्ड अँड माय गॉड, have mercy on me. Jesus, son of David, have mercy on me. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. सोमिया तुवें मन केल्या म्हाका बरें करिये. तुवें मन केल्या म्हज्या गोठमान दोळींतलो गोबरांतलो उंच मारये. धारकां तुका होगळाप तुका छय छय तुका सुदी तुका म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या धन्या म्हज्या राया म्हज्या काळजेच्या गोंड्या म्हज्या सासणीक जिविता म्हज्या आधारा म्हज्या बऱ्या भलायकी तुका जावं वर्गा आनी होगळाप. हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah. बोपोई सक्रामेंताच्या हजरपणांत आमी कीर्तन 113 आमी म्हणया. Psalm 113. If you have your Holy Bible, you may open. तुमचं पवित्र पुस्तक असल्यार तुम्ही उक्त करा. कीर्तन 113. म्हज्या सांगाता संगीत या. तुम्ही म्हज्या उपरांत संगीत. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं आतां आनी सदांकाळ. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं आतां आनी सदांकाळ. उदेंती तावन अस्तंत पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. उदेंती तावन अस्तंत पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा उन्नती ताचें सिंहासन. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा उन्नती ताचें सिंहासन. पूण सकला सरकार आनी पृथ्वीचेर नदर घालता. पूण सकला सरकार आनी पृथ्वीचेर तो नदर घालता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो भायर काडता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर काडता. फुडाऱ्या मदें ताका जागो दिता. आपल्या परजेच्या फुडाऱ्या मदें ताका बसयता. फुडाऱ्या मदें ताका जागो दिता. आपल्या परजेच्या फुडाऱ्या मदें ताका बसयता. वांसडे स्त्रियेक भुरग्या बाळांचे संतोश भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. वांसडे स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. आमच्या कंत्राच्या बुकांत आसा तें गीत स्तुती कर समियाची. तें गीत आमी गावया. H46 पान नंबर 95 95. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. समिया जेसूची स्तुती करा. पवित्र आत्म्याची स्तुती करा. तांणी केल्ले सर उपकार उगडास हाडा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. रचणाराची तुम्ही स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. धन्या देवाची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. देवाची स्तुती करचें कितलें बरें.
ताच्या हजरपणांत आसा बरो नोमतांच्या मापान जिवीत संतोष बरी भलायकी आनी आशिर्वादां स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा रायांच्या रायाची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा रायाच्या रायाची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा देवाचे सगळे उपकार उगडास करून परिपूर्ण रितीन ताका अर्घ आनी होगळाप दिवंक तुका जावचें ना देखून चड आनी चड देवान केल्ले उपकार उगडास हाड ताका अर्घ आनी होगळाप दी अनउपकारी जायनाका स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा पराक्लिताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा कृपेवंताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया आमचें जिवीतच देवान आमकां दिवचें वर्तें देणें आज आमच्या मदें जनन दिवस हॅपी बर्थडे आचरशितात तांच्या संगाता मेळोवन आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया विमल सागर वा मंजूर स्टीवन आनी एड्रियन पिंटो पियाद आनी ग्रेसी मेंडोन्सा डेनिस डिसिल्वा कालवा जेडन सॅम्युएल कुटिन्नो दुबय जवळीं भुरगीं ॲरन सॅम्युएल सिक्वेरा अँड ओलिविया अरुण सिक्वेरा मणिपाल हांचो जन्म दिवस जावन आसा तांकां सगळ्यांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा जिविताचें देणें देवान तांकां दिल्ल्या पासत आनी आमकां हर एकल्यांक दिल्ल्या पासत आनी ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खरगातावन आमकां निवारलेल्या पासत आमच्या मोगाच्या मनशां निवारलेल्या पासत आमचे मागणे देवान आयकल्ल्या पासत देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप देव जन्म दिवस आचरसूंच्या समेस्तांचेर कोणाची मात्र हांवें नांवां वाचून सांगली समेस्तांचेर आशिर्वाद घालून दी हर एकल्यांक ताच्या जिवितांत हर एक आशिर्वाद आनी बेसांव देव फाव करून दी म्हण मागया काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात आलन आनी लेरिना डिसोजा बाजल ह्या काजारी जोड्या सांगतात चड काजारी जोड्यां खातीर आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया ती आमच्या समाजाची आमच्या पवित्र सभेचें मान गौरव आनी आपुरबेची कुटुंबां बांदून हाड आपल्या भुरग्यांक पवित्र सभेच्या दोतोरनी प्रमाणे ल्हान व्हड करतात तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागया देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर अविनाश लोबा आनी कुटुंब कॅनडा प्रेसिला लुईस अंधेरी शारन मार्टिस कोल्हापूर शॉन मार्टिस कोल्हापूर सुनील आनी लिनेट डिसिल्वा मीरा रोड नॉर्बर्ट आनी कुटुंब मीरा रोड जॉर्ज सुनीता ग्लॅडसन आनी गॉडफ्री
बर्बोसा मीरा रोड, अनिता अनिल डिमेल्लो मीरा रोड, ऑजवर्ल्ड डिसोजा तालीपाडी, प्रीतल प्रिन्सी आनी प्रिस्टन प्रियॉन क्रास्टा, प्रशांत आनी प्रिसिला क्रास्ता उल्लाल, लविना बोंदेल सांगातात सबार जाणांनी हांगासर आमकां साक्ष दिल्या तांच्या जिवितांत देवान कोरोना व्हायरस पिडेतावन तांकां निवारले म्हणून, व्हड कश्टां संकश्टांतल्यान निवारले म्हणून, बरें काम फोव केलें म्हणून, परिक्षेंत पास केलें म्हणून, तांच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट संकश्ट देवान परिहार केले म्हण ह्या सर्व पासत देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया, देवाची स्तुती आमी कवया. तुमी म्हणा अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका आब्बा बापा, अर्घ आनी होगलाप तुका पवित्र आत्म्या, अर्घ आनी होगलाप तुका त्रिएक देवा. भोवमोगाच्यान थोडो वेळ पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया. मातेवास वांजेल आमी काडया अवस्वर 8 पयल्या वळीत तावन 3री वळ पर्यंत. गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्सेस 1 to 3. दोंगरार थावन जेजू सकला देंवतसू व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक कोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो, सायबा तुका मोन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका मोन आसा, नितळ जा. तक्षण सजें कोड नितळ्ळें. कितले अपुर्बेचीं उतरां हांगासर आमकां वाचूंक मेळटात. आमकां कितेंय खरी जाल्यार 2 संगती गरजेची, एक अधिकार आनी एक सकत. आतां हे व्हड फातर थंयसर आसा जाल्यार जडायचो तो उखलीचे जाल्यार तो फातर कोणाच्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार वचोन थंयसर तें काम करूंक म्हाका अधिकार आसा जाय. दुसरें तें उखलीचें जाल्यार म्हाका सकत आसा जाय. पिडा गूण करीचे जाल्यार पयले अधिकार आसा जाय. हरी एक देवाची मांडवळ विशयी जावन पिडा ज्या ज्या वेळार आमच्या जिवितांत पिडा येवची आसा ती येताच देवाच्या मांडवळे प्रमाणे, देवाचे येवजणे प्रमाणे. आनी ती पिडा गूण करीचे जाल्यार गूण करचे तसली सकत आसा जाय. सोम्या जेजू थंय अधिकारी आसा, सकतय आसा, मात न्ही ताचे चड ताजे थंय एक मोवाळ, दयाळ, हुस्क्यान भरलेलें काळीज आसा. त्या विशयांत ह्या दिसांनी आमी नियाळ करना आसा ह्या म्हयन्यान. जेजूचें भोव पवित्र काळीज, देवाचो मोग आनी हुस्को जेजूच्या भोव पवित्र काळजा मारिफात, मरियमाच्या खतावेण काळजा मारिफात आमकां उगडाप जाता. The divine love of God is revealed through the sacred heart of Jesus, through the immaculate heart of Mary, and also yesterday we celebrated Saint Anthony of Padua. Through great saints and through their love and concern and great faith and trust, God's divine heart is revealed to us. सोम्या जेजू थंय अधिकार आसा, सकत आसा आनी बरें मोन आसा. पूण तें आमी जोण घे जैतार कितें करी जंय म्हणून आज आमकां ह्या वांजेलां समजता. जेजू फाटल्यान लोकांचे सोमे व्हडा संख्यान गेले, म्हणजे 100रांनी 1000रांनी जावंक पुरो 100रांच्या हजारांनी. तांचे पैकी कोणेय जेजूक तितल्या मोगान काळजान तान सांगलें ना. सोम्या धनिया तुवें मोन केल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. म्हणजे जेजू थंय अधिकार आसा, जेजू थंय सकत आसा आनी जेजूचें आतां काळीज उक्तें जाय जें म्हाका. ताचो मोग, ताची दया, ताची जतन, ताचो हुस्को म्हाका उक्तो जाय जे. तुवें मन केल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. ती एक मोगाच्यान विशयीच भावार्थाची घडी. जेजून तक्षण म्हळें म्हाका मोन आसा. ए मोगाच्यान देवाक मोन आसा, तुवें गूण जाय जाय. देवाक मोन आसा, तुवें त्या सर वायट सवयांतलें सुटका जोडी जाय. देवाक मोन आसा, तुवें एक जैतेवन जिवीत जिये जाय. देवाक मोन आसा, तुवें संतोषपरी जाय जाय. देवाक मोन आसा, तुवें एक मोगाचो व्यक्ती जाय जाय. कुटुंबांत सगळ्यांचो मोग करी जाय, सगळ्यांची सेवा करी जाय, पवित्र भाग्यवन जिणी जिये जाय. देवान दिल्या मिसां ह्या जिवितांत जारी करी जाय. तुज्या जिवितांत आसल्या त्या बंदड्यांतल्या, सांकळींतल्या, जाळांतल्यान तुवें सुटका जोडी जाय. उजवाडाचें जिवीत तुवें जिये जाय. तुज्या शिकपांत तुवें बरें करी जाय. तुज्या वेपार वैवाटांत बरें करी जाय. तुज्या शेता बाटांनी ह्या वर्सा बरें बेडें काडी जाय तुवें. तुज्या कुटुंबा जिवितांत तुवें सक्सेसफूल यशस्वी जाय जाय.
तुज्या सामाजीक जिवितांत जावंक पुरो राज्य क्षेत्रांत ह्या कितें हातीन धरताय हर एका वावरांत तुवें जैतें वन जाय म्हणून जेजूच्या भोव पवित्र काळे दीस आश येता आनी तें दिवचे सकत आनी अधिकार ताका आसा तुवें ताका उलो मारूंक जाय जेरमाया प्रवादीच्या बुकांत 30व्या वसरांत 17व्या वळेर सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुका परतून बरी भलायकी दितलो आनी तुजे घाय गूण करतलो आय विल गिव यू good health once again and I shall heal all your wounds. पळया देवाच्या काळजाचो हुस्को आमी थोडे पटी बघता मोगाच्यान आमकां बघता आमी भोव नीच आसा भोव खनखंत आसा आनी त्या वेळार देव आमकां भोव उंच उबारता ह्या दिसांनी हांव वाचून आसलो कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र आनी थंयसर आमी वाचता 11व्या वसरांत सांत पावला जायते कश्ट मेळ्ळे आनी त्या अवसराचे क्रेक आमी वाचता इन दॅट चॅप्टर एट दी एंड वी रीड इवन सेंट पॉल वॉज लोवर्ड इन ए बास्केट टू एस्केप द पर्सिक्युशन जायते पर्सिक्युशन जायती दगदोणी तांणी भोगली जायते कश्ट अनवार भोगले पूण 13व्या वसरांत 12व्या वसरांत तेच आसतना सांत पावल म्हणटा देवान म्हाका उंच मारलो 3ऱ्या सर्गाक व्हरून पायलो आमच्या जिवितांत आमी कितले सकला वयता त्या घडी उडासुरीचे देवाक म्हाका तुका उंच उबारची सकत आसा आनी तो उंच उबारता आमच्या जिवितांत हर एक संगती आमच्या बऱ्या पडाशें करूंक देव शकता रामाघरां बरयलें पत्र 8वां वसर 20 आनी 8 वळ देखून त्या देवाचेर आमी पातयेन दवरून त्या देवाक आमी लागीं सरया पळय किर्तन 113 आमी आतां वाचलें तातूंत 7वी बोळ म्हणटा खालत्यांक तो धुळींत उबारता दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर काडटा ह्या दिसांनी एक भयणीन म्हाका एक अपुरबायेची साक सांगली वेल्मा फटाडो गांवां येवंक जायना ह्या कोरोना लॉकडावना वरी पतीक 4 वर्सां जावन येवना म्हण तेच दुबय गेली आनी थंयसर गोवा सांगता रावता आसतनाच गोवाक हार्ट अटॅक जालें आस्पत्रे वेलें थंयसर आस्पत्रेक कोणाक दुसऱ्यांक येवंक जायना बायलेक वचूंक जायना गो आस्पत्रेंत ती एकलीच थंय 4 दिसां उपरांत तो बरो जावन फाटीं आयलो ताका काणयेन गांवाक आयिल्लेंच गांवांत त्या दळ पर्यंत तांकां कोरोना वायरस कांयच तांकां पिडा येवना गांवां आयिल्लेंच सेसामारासची तांची कुटुंबाची मोगाची मनशां सगळ्यांक कोरोना वायरस परतून कश्ट आकान आनी ती म्हणटा असल्या कश्ट आकांताच्या वेळार भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन दैवीक कुलोरेत्र मंदिरांत पसार जावचें आनी मिसाचें बलिदान तांकां सांगात दिवंक लागलें धैर्य दिवंक लागलें बुजावण दिवंक लागलें समिया जेजूच्या हाजेरपणांतच तें म्हणटा त्या कश्टांचे दीस पाशार करून ताका जाले तसो खूब बरो जालो ज्या कुटुंबाची सगळीं कोरोना वायरस पिडेतावन बरी जालीं देवाक जावं अर्घ आनी होगलाब त्या पपई सक्रामेंताचेर दीस घालया तुज्या जिवितांत कश्ट अनवरा समस्ये तूं अनुभव करना साय जावंक पुरो समी जेजू तुका गूण करता बरें करता बरी भलायकी दिता तुका नव्यान ताच्या मोगान तो आरावन धरता त्या समयाक आमी म्हणया जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या हर एका समस्यांत म्हाका तूं उंच उबार समिया जेजू कितले कश्टांचे दुखांचे दीस दिले ताचे की चड बरे संतोशाचे आनंदाचे तुज्या आशिर्वादांचे दीस तूं दितलोय म्हणून म्हाका भरवसो आसा आमच्या कांतराच्या बुकांत काडया गीत I 32 I 30 आनी 2 ऑन पेज नंबर 126 126 जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे जेजू ये म्हज्या संकश्टांत जेजू ये म्हज्या कश्टांत सांग तुजे कश्ट जेजू ये म्हज्या दुखांत तुजें दूख सोम्या मुखार वमती जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे सांग हर एक तुजी पिडा आनी शिडा जेजू ये म्हज्या संकश्टांत दोनी हात वयर करून आपय ताका काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता
संतोषां जेजुये म्हज्या आनंदां जेजुये म्हज्या कुशलकाये जेजुये म्हज्या हर एक मेठा जेजुये म्हज्या संतोषां म्हज्या आनंदान जेजुये म्हज्या आनंदां म्हज्या कुशालकायेन जेजुये म्हज्या कुशलकाये म्हज्या हर एक मेटांत जेजुये म्हज्या हर एक मेटांत दोन्ही हात वयर कर काळजादार उगडून सौम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सौम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. मोगाच्या ह्या दिसांनी आमी उडास करया चड आनी चड लोक कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आस्पत्रेंत आसा वेंटिलेटराचेर आसा तांकां उस्वास काण घेवंक कश्ट जाता मरणांतीक पिडे वरवीं कश्टान आसात मोगाच्या मनशान जावन पयस आसात समेस्त बसत मोगाच्या काळजान जावन आमी मागया हेरां खातीर आमी मागतना देव आमचेर आशिर्वाद घालता आमकां असल्याचे की चड कश्ट हेरांक आसात ते आमी उडास करया सरकाराक सयत मुखेल्यांक फुडाऱ्यांक सयत वर्ते कश्ट आसा दाक्तेरांक नर्सांक समाज सेवकांक सगळ्या संवसारावर वर्तें खर गायलां तातवार आयलां आखांत आयला भिरांत आयल्या खवजिणी आयल्या अपधैर्य आयलां समेस्तां खातीर आमी मागया त्या वखदां आमी मागया सबार कुटुंबांनी मोगाची मनशां मरण पावल्यान देवा दिन जाल्ल्या पुलगत्रींत आत्म्या बसत मेस्पिदा सिल्विया डिकोस्टा देवादीन मायकल फुटाडो कुवेट देवादीन जाल्ल्या नोरोन्ना आनी फर्नांडीस केल्या कुटुंबांतल्या सांद्या पासून मागया आमी कुवेट जावं देवादीन मायकल कॉसेस रोड्रिगस किंडीगोळी देवादीन मर्विन लेविस केमण पुलगत्रींतल्या आत्म्या बसत किरण पिंटो मँगलोर देवादीन जॉर्ज आनी तेरेसा डिसोजा बोरिवली देवादीन आल्बर्ट आनी मार्ता गोबियस मँगलोर पुलगत्रींतल्या आत्म्या बसत अविनाश लोबो कॅनडा पुलगत्रींतल्या आत्म्या बसत अनिता रेशमा डिसोजा माडंत्यार देवादीन अँटनी लुबिस अंधेरी देवादीन रेमिजियस लोबो बेलतंगडी 6 वर्साचो मरणाचो उडास देवादीन जॉर्ज डिसोजा सांतकट्टे देवादीन जोसेफिन मेंडोन्सा उद्यावर देवादीन एव्हरेस्ट डिसोजा तोकोट्टू कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगड्या बसत स्मिता फेर्नांडीस देवादीन क्रिस्टोफर डिसोजा पडबिद्री पुलगत्रींतल्या आत्म्या बसत स्मिता फेर्नांडीस पडबिद्री देवादीन फेलिक्स आनी जुलियाना ब्रिटो देवादीन जॉन थॉमस लुईस कल्याण देवादीन जोसेफ पायस कल्याणपूर देवादीन स्टॅनली डिकोन्ना बैंदूर देवादीन डेनिस मोंतेरो फोजीर देवादीन लुईस आगेरा मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस बेलमंड देवादीन झीटा माचादो सांगाताच आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगड्यांचो उडास करया ह्याच दिसांनी सबार कुटुंबांत मरणां जाल्यां मरण भोवल्यां ससनाचो विशय आमी मागया दुखेस्त कुटुंबाच्या देव बुजोवन दी म्हण मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या कल्पतेन समाधानीन विशय घेवन दी आमेन जेजुये म्हज्या चिन्ना जेजुये म्हज्या शब्दा जेजुये म्हज्या करणे जेजुये म्हज्या जिणये जेजुये म्हज्या चिन्ना जेजुये म्हज्या शब्दा म्हज्या करणेन जेजुये म्हज्या करणे म्हज्या जिणयेंत जेजुये म्हज्या जिणयेंत नेमी घालया आनी आशिर्वाद जोड घेवया तकली बगावया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सौम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सौम्या राखून आसा
स्वीकार करून तुझे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंय जियेता. प्रविष्ट गीता में कड़िया दैवी गायन बखांत A11 पेज 23. दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत हांव दिन वाजता. मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एकवटायता दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला भयता. दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत हांव दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 6व्या वस्वरांत 4थ्या वळीर साम पावल आमकां म्हणटा सोंसणिकाये वरवीं देवाचे सेवाक म्हण आमी दाखोवंक सोदता. सोंसणिकाये वरवीं आमी देवाचे सेवाक म्हणून दाखोवंक सोदता. म्हणजे सम्या जेजूचे पाटलावदार जावचे शिस्त जावचे म्हळ्यार आमी शिस्तेचे जावचे. सोंसणिकायेचे शिस्त आमी जायजे शिस्तेचे व्यक्ती जायजे. ह्याच्या वांजेलां समी जेजू आमकां ताची नावार्थीक उतरां सांगता. तुमकां जर तर कोणेंय तुमच्या उजव्या पोल्याक मारल्यार दावो पोलोय दाखय. म्हणजे सम्या जेजूची विशेश शिकवण जावन आसा आमी आमच्या दुस्मानाचो मोग करीजे. आमकां दुख येयल्यांक आमी फाटीं दुखोवंक नजो पूण सदांच्या जिवितांत मोगाच्यान कितले कश्ट जातात ही एक शिस्त सांबाळूंक आमकां राग येता. द्वेशाची फारीकपणाची भोगणां आमच्या काळजांत उदेतात आनी आमी रागार जाता. आमी टिका करता आमी खबरो करता हेरांची निंदा आमी करता. तर आज ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सम्या जेजू लागीं विशेश कृपा आमी मागून घेवया. दुस्मानांक बोगसूंक आमकां दुख येयल्ल्या पासत मागूंक. तर एक घडीभर आमी दोळे धांपी आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस केल्या. शिस्तेचे शिस्त जावं आमी सबार पोटी सुकोन पडल्या. आमी रागार जावन द्वेशी फारीकपण हेरांची निंदा आमच्या काळजांत दवरून काण गेल्या पासत देवा कडचें काळजांत तावन बोगसाणें मागया. सोमिया काकृत सोमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. मौनपणी आमी मागया.
आमचेच पासत आमच्या कुटुंबा पासत सगळ्या मनशा कुळा कोरोना व्हायरस खरगतावन देवान निवारचे पासत सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा तूं सामचो भरवोसो आनी तूं सामचें बोळ आमी इतले अस्कत की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो सगळ्या काळजान आनी सगळ्या करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आधार दी सगळ्या मनशा कुळाक ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतली तूं निवार सक्कड मनशांनी एकामेका बोगसून एकामेका राजी जावन माया मोगान एकामेकाच्या गरजेन पावोन तुजी भुरगीं कशीं जियोंक आमकां फावो कर हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सांत पावलून कोरिंतकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. भाव भयणीनो, देवाच्या कामांत ताचे सहवावराडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता. देवातावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात कित्याक ताणें तशें म्हळां आईन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आधार दिलो. होच तो आईन काळ होच तो सोडवणेचो दीस. आमच्या मनियरपणाक कोणेंच दुर्स न्हय म्हणून आमी कोणाचेच वाटेर अडखळ घालूंक वचना. आमच्या जिवनाच्या सर गणितांनी दीग सुस्निकाय वरवीं देवाचे सेवाक म्हूण आमी दाखोवंक सोदता. संकश्टां मदें गरजां मदें अडचणे मदें चेरबादांचे मार खाताना बंदेन लोळोन आसतना आनी उंचा बळाया मदें पुरासनेन सलवतना न्हीद खळतना वा उपास काडतना आमी देवाचे सेवाक म्हूण दाखोवन दिता. तशेंच नितळ मनान जानवायेन दीग सुस्निकायेन आनी दयाळ स्वभावानी आमी क्रिस्ताचे सेवाक म्हूण दाखोवन दिता. पवित्र आत्म्याचेर निश्कपटी मोगाचेर आमचेच शिकवणेच्या सताचेर आनी देवातावन आमचे सामर्थ्येचेर खरी पातयेनी दवरून आमी आमच्या नितीवंतपणाच्या हातेरान झुजता आनी आमकांच राखता. मर्याद वा अवमर्याद किर्त वा अपाकिर्त हें लेखी नासता आमी जियेता. आमकां फडकिरे म्हणटात तरी आमी सत उलयता. आमकां परकी कशे लेखतात तरी आमी सगळ्यांक वळखीचे. आमी मरणाचे तणेर पावलेले बरी दिसता तरी आमी जिवेस आसा. आमकां मान बडयल्यात तरी आमचेर मरणाचें फर्मान पडोंक ना. आमी दुखांत आसा तरी सदांच संतोश भरीत आसा. गरीब तरी जायत्यांक आमी ग्रेस्त करता. कांयच नातलेले तरी आमचे कडेन सगळें आसा. देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. पृथ्वीमेर शेकानशेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सोडवण देखल्या. सर भूनिवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हडसिया. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुजें उतर म्हज्या पावलांक एक दिवो, वय उजवाड म्हजे वाटेचो. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावनाका. कोणी तुज्या उजव्या पल्याक थापड मारी जाल्यार घुंवोन तुजो दावो पळय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडी जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. कोणी अधिकारी तुका बोळ करून एक मैल चलोवंक करी जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैलां वच. तुजे लागीं मागतल्याक दी आनी तुजे लागीं उसणें दी म्हूण मागतल्याक पाट परती नाका. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. दोळ्यांक दोळो आनी दांतांक दांत म्हणून तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता म्हणून जेजू आमच्या लागीं उलयता. आनी जेजू मुंदरसून म्हणटा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. क्रिस्तांव जावन मोगाच्यान आमी आमच्या दुस्मानाचो मोग करता गी. आनी हर एका परिस्थितीन आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक साध्य जाता गी. थोड्या वर्सां आदीं विशेश दगदवणी आमच्या क्रिस्तांवांचेर आयिल्ल्या वेळार एका क्रिस्तांवान फुडाऱ्यान सांगलेलीं उतरां हांवें आयकल्लीं. तो म्हणलो, सोमिया जेजून आमकां म्हणा, तुमच्या उजव्या कुशा पोल्याक कोणी मारी जाल्यार ताका दावो पोलो दाखय. पूण जर तर तुजो दुस्मान दाव्या पोल्याक मारी जाल्यार कितें करी जाय म्हणून सोमिया जेजून आमकां सांगूं ना. आनी आमकां कळीत आसा कितें करी जाय की म्हणून. विशेश रागान आनी द्वेशान बरोवन तो उलोवन आसलो. ह्याच दिसांनी एक भयणी तिच्या जिवितांत तिच्या दुस्मानांनी केल्लो विस्वासघात, तिच्याच मोगाची मनशान ती कुटुंबाची, त्या विशयान सांगता आसतना हांवें तिका बोगसूंक उलो दिसता आसतना तिणें म्हळें, वय फादर, जेजून सांगलां बोगसूंक, हांव बोगसूंक प्रयत्न करता, पूण आनी मुखार तांचेर मात्र म्हजी पात्येनी संपूर्ण तरान सुकल्या, आनी तरी हांव तांकां पात्योवची ना. हांवें म्हळें, तुजी पात्येनी केवल देवाचेर आसूं दी. ट्रस्ट ओन्ली गॉड बट फॉरगिव पीपल अँड अंडरस्टँड दॅम. पळय मोगाचें बोगसूंक तितलें सुलाभ ना. बोगसूंक बारीच कश्ट. पूण बोगसूंच्या तसली एक परिस्थिती उपजत आसतना मोगाचें न्हू, जर तर आमी उडास दवरता, देवान ह्या संवसारांत आमकां परिक्षेक धाडलां. वी आर बीइंग एग्जामिन्ड एवरी मोमेंट ऑफ आवर लायफ ड्युरींग एवरी सिच्युएशन. ड्युरींग this coronavirus pandemic, the Lord is testing us. आमी देवाचे की हेरांचे कित्याक हे कोरोना वायरस करगायला? How come this COVID-19 pandemic is there? We know it is human weakness, human faults, results of human self-centeredness. Yet we cannot be filled with the hatred and anger towards others. Rather we need to pray for them. आमी तांचे खातीर मागत जाय. सगळ्या मनशा कुळांती राजी संदनाची बगणां येवच्या खातीर, एकामेका बोगसूंचेच असले मानोभव येवच्या खातीर, सगळ्यांनी सांगाता मेळून वावुरच्या खातीर ह्या कोरोना वायरस खरगाच्या बंदड्यांतले बेगीनच सगळ्यांनी भायर येवच्या खातीर विशेश जावन दुर्बळ धाकट्यांक, गत धनांतल्यांक, भोव शारांत पयस आशिल्ल्यां पासत, हळ्ळ्यांनी भोव कश्टांच्या जाग्यार आशिल्ल्यां पासत, आनी जिविता मरणा मदें झुजतल्या त्या पिडेस्तांची सेवा करच्या पासत, डाक्टरां पासत, नर्सां पासत आमी मागोवंक फावो. वय आमी दीग सोंसणीकाय दाखोवया. मनीस निश्ठूर जाता, आमचे मोगाचे मनीस विस्वासघात करतात, पण सांब पावलो आमकां म्हणटा दीग सोंसणीकाय वरवीं आमी देवाचे सेवाक म्हण दाखोवन दिवया. हर एका कश्ट अडचणींनी आमी उडास दवरया. आमच्या लागीं कांयच ना जाल्यार आमच्या लागीं सक्कड आसा. कितलें अपुरबायेचीं उतरां. वॉट ए पॅराडॉक्स. वेन वी हॅव नथींग वी हॅव एवरीथींग. वॉट वी डू नॉट हॅव. ग्रेस्त काय आस्त बदीक सांगत आस राग, मोसोर, हगे, व्हडपण, ह्या संवसाराचो अभ्यास आमचे लागीं ना. पण आमचे लागीं कितें आसा? बोगसाणें आसा, उदारपण आसा, मागण्याचो स्पिरीट आसा, दयाळाय आसा, मोवाळाय आसा, देवाचें हाजीरपण आसा, सस्नीक जिवीत आसा. हांतू मोगाचें न्हू आमी दादोसकाय बघया. बेडवणेचें गीत D13 पेज 43.
भेटयता ही कानीक बापा उड्या वयाची भक्तीन समर्पिता ही कानीक मोगाची कानिका संगी भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची कृपादी जीवच्या जिणी मोगाची भावा भयणीनो आमी भेटोवचे मेसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र विचारावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बोमोगाळ बापा ह्या वुंड्या आनी वायना सवे आमकांच आमी तुका भेटोवन दिता. आमच्या सर गरजो आनी आमची त्यासावा आमच्या काळजाचें दूख खंत आनी बेजाराय सगळी हा कालसिंत दाकार आसा सवे तुका भेटयता. बापा ही आमची देणी संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दी आनी कुडी आत्मेच्या पोशणाक गरजेचें दैवीक खाण आमकां सदांच फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय. ताजे वदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सर दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांच्या सांगाता आमची ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती आनंदान गायता. Povit, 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 दळबाराचो सर्वेस परतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसता ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. बावडतासो घुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो आमी उगडास संभ्रमता. जेजू मेलो मेल्या मदें देवलो पुनर्जिवान जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता. तें बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता.
बापा तुवेंस तुज्या पवित्र सभे दिल्ल्या भलयेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालसींत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकेच कुडींत मैपसान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानाक जेजू सवे आमी एक जिवी बली जावंक निर्मी बापा सांचे खातीर आमी ही बेटवणी करता त्या समेस्तांची तूं काकूत कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाची पिटर पावल आमच्या गोळी बापाची समेस्त गवळ्या याजकांनी म्हणयारा बराबर सर तुज्या परजेची तूं काकूत कर सेकीन क्रिस्ताच्या शांतीन मरण गेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर ह्या दिसांनी मरण पावल्या समेस्त बसत आमी मागता तशेंच पुलकत्रीन त्या आत्म्या बसत आमी मागता बापा त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राजान घे दयाळ बापा ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाता भाग्यवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती आनी तुज्या धनभुतां आनी सर भक्तां बराबर आमा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गीचें सूख जोडूंक फावो कर तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुश्टेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाखाण फावो त्या क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देशीन सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. समी जेजू खरोच आमच्या मदेगांत हजर आसा ताणें शिकयल्या परी ताचे सांगाता मेळोन देवा बापाक उलो मारया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत सवस्थकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्पांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी आमकां तुज्या कुशप्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समियान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संग घेता ती आमची झरती आनी क्यास्ताडेन जावं पूण त्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेडयाच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी तुवें म्हज्या भितर म्हाका भोवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन. गीत संको E22 पेज 59 सौम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे कांडी आमकां उडो सर्गीचो दिसोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिका आमी सर जावन आसा बसायल्या गांवा पयान करता तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता
समस्तल्या दितू विषय आमकां कोस्टोन सोलवून गेल्या वास्ता लाभय शांती आता यात्रिकामी सर जावन आसा वसयल्या गांवा पयन करता तुझ्या दारार पातयेता तुझी ससाय मागता पत्रेकाच्या कुंभाराच्या मागण्या आमी करया देखून आमी दोळे धांपया सुमया जेजूचें दर्शन आमी घेवया विशयी जावन जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें दर्शन आनी जेजू लागीं आमी मागया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र काळीज जावन आसाय तूं भोव पवित्र काळीज आनी भोव पवित्र सक्रामेंतांत आनी भोव पवित्र तूं खरोच हजर आसाय तूं खरोच हजर आसा म्हण हांव पातयेतां हांव पातयेतां पवित्र कुंभार घेवंक पवित्र कुंभार म्हाका असाध्य देखून म्हाका असाध्य देखून आत्मीक थरान आत्मीक तरान म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता हांव तुका स्वागत करता म्हज्या सांगाता राव समया जेजू म्हजे संगता राव सुमया म्हज्या दुस्मनांनी म्हज्या दुस्मनांनी म्हाका दुख येयल्ल्या वेळार म्हाका दुखयल्ल्या तांकां वेळार बोगसूंक तांकां मोगसूंक आनी तांचे खातीर मागोवंक आनी तांचे खातीर मागोवंक म्हाका तूं फावो कर म्हाका तूं फावो कर शांती समाधानाचें शांती समाधानाचें आनी राजी आनी संदनाचें राजी संदनाचें जिवीत जियोंक जिवीत तुजी जियोंक कृपा म्हाका दी तुजी कृपा म्हाका तुजे थावन म्हाका केदींस तुजे तावन म्हाका केदींस मेकळो जावंक सोडिनाका एकलो जावंक सोडिनाका आमेन आमेन प्रार्थोया प्रितेच्या बापा तुज्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवें आमच्या एकवटाची खुणां ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय हें आमी मागता आमच्या समया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवे आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन ह्या वर्सा जुनाची 13 तारीख आयतार आयली देखून थोडीं जाणां सांत आंतोन पाद्वासो हाचें फेस्त सोमारा दिसा करतात आज हाच्या शेतात तांकां समेस्तांक सांत आंतोनीचें बरें फेस्त हांव मागतां 13 असरें केल्लो सांत आंतोन तुमच्या जिवितांत वर्त्या विनवणेन तेच्या वर्ती अजापां वितमी तांकां तुमच्या गरजांनी पावो म्हणून हांव मागतां वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गिसंको G9 पेज 71 सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता शिकय म्हाका क्रिस्ता पासत वावरूं शुभ वार्ता तुजी हांवें प्रसारूं सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता मोगाळ पुता सोवे हांव पारमय आशिर्वाद दिवांका Pagiging kurso di kruyan ng ram tiwam Amen.